हांव शिरगांवचो पुरोहीत वासुदेव जोशी उलयतां. आज आमी ह्या लयराच्या मंटपान हांगा उबे आसात. त्या प्रमाणे आज तुजे कडेन तुका जात्रेच्या पयल्या दिसाची सगळी म्हायती सांगता हांव कशी जाता ती. जात्रे दिसा सकाळी आतां आमी देवान जे दर्शन घेतलेलें आसा कळश, त्या कळशान तीर्थ आसता. ते तीर्थ आमी सकाळी स सवायसान काडटात आणि ते तीर्थ सबंद गांवांत वाडटा. ह्या तिर्साचो हेजो आदर आसा हांगा तो प्रत्येकाच्या घरा कडेन जर तूं वचून पळयलें सकाळी जाल्यार प्रत्येकाच्या दारा समोर एक पाट, रांगोळी आनी एक आयदन दवरलेलें आसता. मागीर तें कसलें आयदन आसूं तेतूर आमी ते तीर्थ घालता आनी तो घराचो जो मालक आसा तो कितें करता की ते तीर्थ आमी घेवन दवरला ते आपूण घेता आपल्या घरातल्या सगळ्या कुटुंबीय मंडळींक आनी आपल्या घरान जे कोण सोयरे धायलेल्या तांकां सगळ्यांक दिता आनी आपल्या घरान फापुडटा. अशें प्रत्येकान केल्ल्या कारणान ह्या सबंद गांवाची शुद्धी जाता. अशा प्रकारचे ह्या तिर्साचो तो महिमा आसा. आनी मागीर हांगा आमी देवळान तो कळश जो आसा तो घासून पुसून सगळें दवरून रोजच्या प्रमाणे जी ताची पुजा अर्चा आसा ती पुजा अर्चा करता. ताका घागरो म्हणजे परकत तो घालता आनी देवी सजोवन दवरता. ताच्या नंतर सर्वसाधारण 11:30-12 म्हटल्यार आमचे वांयगणकार आनी मयेकार वांयगणचो कवळास पेटोवपाचो म्हणजे भावाचो कवळास रविराच्या भावाचो कवळास म्हणजे भेट ती ते सर्वसाधारण 11:30-12 सुमार हांगा येतात आनी त्या प्रमाणे ते देवीची भेट घेतात. त्यांच्या बरोबर मयेचे ग्रामस्थ आसतात सगळे. मागीर लगेच ते मुळगोचे बिचे सगळे येतात ग्रामस्थ आनी अशा प्रकारे तो कवळासाची भेट जाली की ते मागीर हांगा एक धार्मिक रावण आनी एक वाजवणी घालता. अशी 2 वाजवणी पडली की आमच्या गांवचे जे चौगुले आसात ग्रामस्थ चौगुले ते सगळे एके कडेन आमगेर येवन मागीर ते देवदर्शनाक येतात. ते देवीचें दर्शन घेतात आनी मागीर घरा कडेन वचून ती आमची जी चिरा आसा उत्सव मुर्ती आसा ती घेवन देवान येतात आनी ती हांगा देवान आयल्या नंतर आमची जी चिरा आसा ती चिरा ते सजयतात आनी ती सजयल्या नंतर मंटपान जो चिराचो मूड आसा तेच्या माथ्यार ती दितात आनी सबंद लवाजमा सरीत म्हणजे धोंड वाजंत्री आपतागीर हे देवा सहीत सगळे मूळ स्थानाचेर वता. मूळ स्थानाचेर थंय पावल्या नंतर मागीर थंय ती देवी परत पुजेक लायता आनी पुजेक लायल्या नंतर ह्या वर्साचे जे धोंड आसा नवीन धोंड त्या सगळ्यांची थंय मानयतात तांकां धोंडाक. म्हणजे तांकां तेंच्यांनी सवळे जे कितें केलां त्या ठिकाणी मातशें तुजी परिपूर्ण तरेन करपाची दवर. सोहळ्यात कितें चूक मात कितें घडलें आसा ताका क्षमा कर आनी बरे भशेन ताका अग्नीसून पार कर अशें म्हणून ताका आमचो तो घाडी आहा तो गाराणें घालता म्हणजे ताका तें मानप आसता. त्या प्रमाणे तो थंय जाल्या नंतर हो कार्यक्रम सर्वसाधारण 2 ते रातचे 8-8:15 पर्यंत चलता. मागीर 8:30 सुमार थंयसून ती उत्सव मूर्ती म्हणजे चिरा परत ह्या देवळान हाडटा आनी ह्या देवळान हाडून 9 सुमार ती हांगा पावता आनी ती पुजेक लायता. ती पुजेक लायल्या नंतर मागीर आमचे ग्रामस्थ चौगुले जे आसात ते आनी कळश घेणारो मूड आनी चिरा घेणारो मूड अशें सगळे आमचे सातेरीचें देवूळ आसा. त्या सातेरीच्या देवळान थंय वचून गेल्या नंतर थंय आबा ब्राह्मणाचें स्थान आसा. त्या आबा ब्राह्मणान हे 22 चौगुले जे आसात ते अमान्य म्हणजे शिदो ते ताका थंय संकल्प आसता आनी त्या संकल्पा प्रमाण ते थंय शिदो वगैरे ताका दितात आनी मागीर येवन फळार करून मागीर सगळे लोक देवळान येतात परत ग्रामस्थ चौगुले भटजी सगळे आनी हांगा आयल्या नंतर मागीर आमचे खांब पेटपाचो जाता. तो खांब पेटून जालो की मागीर सगळ्यांक हळडोळीचें उदक आसता हळडीचें उदक ते आमची भावीण आसा ती घालता आनी ते जाल्या नंतर मागीर आमचे ग्रामस्थ चौगुले 22 जे आसात तांकां गर्भकुडीन वचपाक एक गाराणें आसा ती सोहळ्या कडेन तांच्या सगळ्या कडेन लक्ष दी आनी आतां ते गर्भकुडीन प्रवेश करतले तेन्ना बरे भशेन तेंचे वचून फुडलें कार्य करून घे अशें म्हणून ताका एक गाराणें आसता. आनी मागीर तांकां शेष दिवन ते शेष ते गर्भकुडीन उडोवन मागीर ते कळश सजयतात आनी कळश सजयल्या नंतर परत ते मंटपान हाडटात कळश आनी मूड जो आसा कळशाचो मूड म्हणजे भटजी आसता तो तेच्या माथ्यार तो दिता.
आणि हे सगळें जाल्या नंतर देवी हांगा एक वार्षिक कौल दिता आणि देवी सरळ होमकुंडा कडेन वचपाक प्रयाण करता. होमकुंडा कडेन वयच्या पयलीं ते मदीं एक ल्हानसो सांठो आसा. त्या सांठवाचेर थंय आमोणेचें देवतार म्हणून आसा. ते एक झाड आहा थंय. ताका ती एक देवी कौल दिता. तो इतिहास फक्त वेगळो आसा. ताका ती कौल दिता आनी सरळ होमकुंडा कडेन वता. होमकुंडा कडेन गेल्या नंतर देवी एका 2 मिनटां 1 मिनटाच्या आत तो कौल उडयता भितर आनी आमचो होमखंडी आसा तो ती चंद्र थंय वता आनी इतल्यान ते 5 मिनटाच्या आत होमखंड पेटटा. मागीर देवी सरळ तळयेर वता. तळयेर गेल्या नंतर देवीक स्नान आसा. देवीक स्नान घालतात आनी थंय 3 ओंजळ्यो परत ते जे आमी सकाळीं तिनसां काडला ते परत ते 3 ओंजळ्यो थंय ते तिनसां भरतात तळयेचेर धोंडाच्या तळयेचेर आनी मागीर देवी मूळ स्थानार वता. मूळ स्थानार गेल्या नंतर हेवटेन तळयेर जे धोंड सगळे आसात ते परत थंय आंघोळ करतात आनी मागीर मूळ स्थानार मुड्डेर येतात आनी थंय आमी ताका देवीक कळसाचेर अर्पण केल्ली जी कुड्याची फुलां पोटकळीची फुलां आसात त्या प्रमाणे ती आमी तांकां दितात आनी ती मागीर ते तोंडान धरून ते जे 5 दीस तेंच्यांनी व्रत केल्लें आसा ते चैतन्य तेंच्या आंगान आसतात. देवीची कृपा आसतात आनी तो प्रसाद दिलो काय ना ते चैतन्य तेंच्या उफाळून येता आनी ते नामघोश करतात. पार्वती पते हर हर महादेव सीताकांत शरण जय जय राम श्रीपाद श्रीवल्लभ श्री गुरुदेव दत्त श्री लैराई माता की जय अशा प्रकारचा त्यांचा जो नामघोष आसा तो नामघोष करीत ते होमकुंडाकडे येतात आणि होमकुंडाकडे आल्यानंतर कोळशे पसरलेले असतात त्याच्या वरसून ते बरे भशेन सुशेगाद जातात कारण तो राखडीचो कोळ त्यांच्या तोंडान असता आणि अशा प्रकारे हो कार्यक्रम साधारण 2:30 ते 5:30 पर्यंत चलता आणि जे हजारो धोण आसात त्याच्या अगदी वचून वचून आपले 5 दिसांचे आम्ही जे व्रत केला किंवा 5 दिसांचे आम्ही जे सोहळे केला ते आमचे सार्थक जाले अगदी सुनपाट जाले जे तांकां व्हडलें समाधान आसता आणि ते समाधानाचा आनंदात ते सगळे लोक घरा वतात आणि देवी चवाठो म्हणून जो विश्रांती स्थान आसा थंय येवन ती रावता आणि त्या अशा प्रकारे हो पहिल्या दिसाचो कार्यक्रम समाप्त जालो जात्रेच्या दिसाचो. मागीर चवथ्या वचून दुसरे दिसा साधारण 3:30 ते 4 तो देव उखलतात थंय 10 जाणांक आमच्या कोल आसता आणि तो कोल जाल्या नंतर सरळ देवी सातरीच्या देवान येता. सातरीच्या देवान आयल्या नंतर थंय परत तो फुलाचो घोष कुड्याचो आणि पोटकळीच्या फुलाचो घोष परत त्या देवीक बांधतात थंय आणि मागीर सांगणे वगैरे करून भायर आयल्या नंतर आमच्या ग्रामस्थांक कौल आसता तो कौल जालो की गांवाचे सुरवातीचें जें घर आसा शेवटच्या टोकासून सुरवातीचें घर आसा थंयसून प्रत्येकाच्या घरान देवाची पुजा जाता. आतां देवाची पुजा जाता म्हणल्यार जे गांवकार आसात तांचो एक प्रतिनिधी आसता ताका चौगुलो म्हणटा तो आपापले घरवडीचे जे आसात त्या घरवडीक तो बसता पुजेक बसता भटजी ताका पुजा सांगता आणि अशा प्रकारे त्या घरान आल्या नंतर देवीक यथाशक्ती पुजा करून तीर्थचा प्रसाद थंयच्या काही लोकांक तो दिता कित्याक थंय नैवेद्य म्हणून तेणी हाडलेले आसता खाजें आसता केळी आसता ते यथाशक्ती थंय आसा त्या लोकांक वाडटा तो. त्या प्रमाणे बाकीचे जे काही आमचे लोक आसात तांकां दक्षिणा दान दिता आणि अशा प्रकारे प्रत्येकाच्या घरांची पुजा जावन परत जो मूड आसा त्याच्या माथ्यार तो देव दिता आणि देवी आपल्या स्वहस्ता तो घराचो मालक म्हण त्याचे कुटुंबीय मंडळी आणि त्याच्या आंगणान जे लोक आयिल्ले आसात तांकां सगळ्यांक कौल दिता आणि ह्या कौलाक लोकांची इतकी भावना आसता आणि प्रतिसाद आसता की हो वर्सांतल्यान एकदां आपल्याक माथ्यार देवीचो आशिर्वाद मेळटो म्हणजे वर्साची राखण देवीच्या माथ्यार हात मेळप की आपल्याक वर्साची राखण जाली आणि देवी कितें दिता तें फूल अशा प्रकारे हो कार्यक्रम फुडें 4 दीस चलता. प्रत्येकाच्या घरान पुजा हांवें सांगलां तसो नैवेद्य अर्पण करप दान धर्म करप दक्षिणा तो मालक आसा तो दिता अशा प्रकारचो हो 4 दीस कार्यक्रम चलता आणि 4 दीस कार्यक्रम 5व्या दिसा आमचो देवीदास म्हणून आसा त्यांच्या घरान परत देवीक घोश बांदता आणि मागीर सगळे गांवचे लोक आसता परकी लोक आसता धोणूय लोक आसता पण तेन्ना त्या धोणाच्या हातान बेत नासता तेन्ना हे सगळे लोक पुन्हा देवीक मंदिरान हाडपाक थंय सगळे सगळे आसता आणि देवीक परत घोश बांदून नाचत गाचत सगळ्या लोकांक समवेत आणि आनंदान देवी पाचव्या मंदिरान येता आणि मंदिरान हाडून परत ती आसना दवरली की 5व्या दिसाचो कार्यक्रम सोंपलो आणि जात्रेचो कार्यक्रम समाप्त जालो. अशा प्रकारे आमचे थोडक्यान तुका जात्रेची माहिती सांगल्या.